तू मानता तशें जुलूय 31 मे 2022 बाबातची परकोटणी. हांव परकोट करतां की जें कितें म्हज्या जिवितांत देवाचे येवजणे प्रमाणे ना ताचो बदल जाता. दुयेंस, त्रास, उणेपण सादारण सदांच उरना, पूण थोडोच वेळ आसता. तें फकत एकूच गिणाचें. हांव जें कितें पळयतां ताचेर हांव हालोना, पूण जें कितें हांव जाणा ताचेर जिव्या उतराचेर. हांव जय दिवन केन्नाच गुन्यांवकारी न्हय. हांव सगळेंच जे देवान म्हाका कितें जावपा खातीर रचलां तें जे भाशेन जेजू तशेंच हांवूय. ही म्हजी परगटणी, दैवीक भलायकेची उचारणी. देवाचें जिवीत म्हज्या पुराय स्वभावान संपूर्ण आनी पुर्णिता सांगाता व्हांवता. म्हज्या स्वभावाचो दोर दागो आनी म्हजे कुडीचो दोर एक सांदो जेजू क्रिस्तांतल्यान जिविताच्या आत्म्याच्या कायद्या प्रमाणे काम करता. दोन दिसा हांव भलायकेन आनी दैवीक शक्तीन जियेतां. आमेन. हांव जें उचारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका पावो जाता. हांव शक्तिवंत आसा. हांव बरें भलायकेन आसा. हांव आशिर्वादान भरलां. हांव बलिश्ट आसा. हांव देवाचे कुर्बेन माखलेलो आसा. म्हाका सुटका फावो जाल्या. हांव देवाचे अपूर बायलचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा. जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उचारतां. हांव एक भोव मोलादीक बी. हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनीर रोयलेलो आसा. हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता. हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलेलो आसा. जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा. हांव बावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव करतां तें फळादीक जाता. जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता. सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळें म्हाका मेळटा. हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा. म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हज्या कुडीन जियेता. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता. म्हजें मन तें हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हजे कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता. आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा. जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीक सांगता. देवाचें ओविनाचें जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता. दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक सांगता, जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणें चिंतना निटायर घाल. हांव म्हज्या शिरांक आनी नोसांक जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मासळसांक शक्ती आसा म्हूण उचारतां. हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयतां. हांव म्हज्या पुलमाक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचारतां. हांव म्हज्या किडण्याक, लिवरांक आनी पॅनक्रियास आपलो वार सारको करता म्हूण उचारतां. म्हज्या दूर एका रगताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा. म्हजी हाडां, म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तील घोट आसात. म्हजे हात आनी पांय घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात. म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता. म्हजी कात चुळचुळीत, रसरशीत, ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या. म्हज्या रोलार केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट उरूंक. आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां. म्हजे दांत, दांताची हाडां, गम्स सारके घोट आनी निरोगी आसात. रगताचे शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता. रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात. म्हजे चिरपुणीचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची कोटाय कुडीक दिवपाचें काम बेस बरें करतात. तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दीस पोट्टी भायर उडयता. हांव अधिकार घेता सगळ्या परिस्थितींचेर, जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पत्रकारांचेर, आलसायेचेर, गजालीचेर, सुस्तीचेर, चोड निकतल्या आत्म्याचेर, लातेची कैद्यांचेर आनी आज्ञा पालन क्रिस्ताक. जसो जेजू क्रिस्त तसोच हांव. हांव सगळ्यो वायट सुयो घेवन इस्पा भायर खायत रावप, तांत्रीक माध्यम आलसाय करप, खबरो करप, निदोनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनी सोडूंक जायना तसल्या अंदावण्याक सगळ्या भासाच्या लालचाच्या गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन. जसो जेजू तसो हांव. जें सगळें कितें देवान रचलां तें जिवीत आनीक म्हाका बरें केलां ताका लागून जेवणाचो, दुल्लेचो, जनावरांचो आदी एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळीं सत्या दिल्या. भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रियां
आपलो वावर सारको करतात आनी दादल्याचे बीज सारके उत्पन्न आनी समान जाता. भुरग्याक जल्माक हाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांतयाची पेशी जमा करता, बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता. दर एक म्हजे कुडीचो सांधो बरे तरेन आपलो वावर करता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रुचला. आनी सगळे तरेचे रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारतां आनी शिरापतां. हांव म्हज्या कुडीच्या दूर एका सांध्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून परतून जाता तसले कुडणुकेक बरे भाशेन आनी सारकें रावपाक आनी वायट सांध्याक आनी जिवण सारकी जायना त्या सांध्याक हांव उलिकार घालतां. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, हांव जाणा, हांव जाणा. देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग करता, हांव जाणा, हांव जाणा. देव पवित्रात्मो म्हजो मोग करता, हांव जाणा, हांव जाणा. शालोम.